नमस्कार. आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं हांव प्राप्ती गांवकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. गोंय सरकाराच्या फुडारपणाखाला गोंयांत जैवविविधताय मंडळा वतीन वडाचें रोप लावपाची येवजण राज्यभर सुरू जातली अशी घोशणा मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केल्या. पावसाच्या दिसांनी दक्षिण गोंयांतल्यो न्हंयो घसघश्यांचेर देंवपाक बंदी, कामाच्या सुवातेर बायलांची लैंगीक सतावणूक प्रतिबंध बंदी आनी निवारण कायद्याखाला नोडल अधिकाऱ्याची नेमणूक. आतां पुराय खबरो. गोंय सरकाराच्या फुडारपणाखाला गोंयांत जैवविविधताय मंडळा वतीन वडाचें रोप लावपाची येवजण राज्यभर सुरू जातली अशी घोशणा मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी केल्या. मंडळा वतीन वडाचें रोप फुकट वांट्टले अशें तांणी म्हणलां. एक पेड माँ के नाम ह्या येवजणेखाला दिवाडी हांगा आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत ते उलयताले. ह्या वेळार तांच्या हस्तुकीं वडाचें झाड लावन कार्यावळीची सुरवात जाली. दिवार बेटाक पांचवेचार दवरपाक फुडल्या 5 वर्सांत सैमाविशयक वेगवेगळ्यो कार्यावळी सरकार राबयतले अशें मुखेलमंत्र्यान म्हणलां. हे मोहिमेक लागून गोंयभरांतल्या दर एका गांवांत एक वडाचें झाड लावपाची मोख सरकारान दवरल्या. वड हे झाड बायोडायवर्सिटीच्या दृश्टीन खूप महत्वाचे आसा, कारण ताजी रूट ही खूप जमनीत रुतलेली असता. ताजेर वेगवेगळे पक्षी हे वडाच्या झाडा खातीर त्या सभोवती येता. वेगवेगळी बायोडायवर्सिटी वडाचे झाड प्रिजर्व करता आणि खूप मोठ्या प्रमाणात उदकाची स्टोरेज करून त्या पद्दतीत दवरता. वडाचे झाड रोवपाची संकल्पना वटपौर्णिमेच्या निमित्तान आमी ज्यो महिला सातत्यात वडाची पुजा करता तांच्यांनीच ते रोवचे म्हणून हो संकल्प आसा. दिवार बेटाची सैमाची गिरेस्तकाय आनीक वाडयात. प्लास्टीक मुक्त आणि नितळ परिसर ही दिवार बेटाची वळख जावनी अशें आवाहन ह्या वेळार थळाव्या नागरिकांक मुखेलमंत्र्यान केलां. रोरो फेरीबोट सेवा दिवाराच्या नागरिकांक खातीर फुकट आसतली. पर्यटकांक मात ते खातीर शुल्क फारीक करचें पडटलें अशें तांणी म्हणलां. दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्ल्याधिकाऱ्यान पावसाच्या दिसांनी दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्ह्याच्या वाठारांतल्यो न्हंयो, तळी, घसघशे, मायनी आनी चिऱ्या खणी सारकिल्ल्या हेर उदका स्रोतांनी पेवपाक, न्हावपाक वा उदकान देंवपाक बंदी लागू करपी आदेश जारी केल्या. घसघश्यांचेर भेट दिवपाक बंदी आसची ना, पूण घसघश्यांचेर पेवपाक, न्हावपाक वा उदकांत देंवपाक, डायव्हिंग करपाक, क्लिफ जंपिंग वा घसघश्यांच्या सरभोंवतणी कसलीय हेर उदका संबंदीत कृती करपाक बंदी आसतली. नेमांचें उल्लंघन करपी व्यक्ती आड कायदेशीर कारवाय जातली अशें सरकारान सांगलां. दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्ल्याधिकाऱ्यान कामाच्या सुवातेर बायलांची लैंगीक सतावणूक प्रतिबंध बंदी आनी निवारण ह्या कायद्याखाला नोडल अधिकाऱ्याची नेमणूक केल्या. दक्षिण गोंय आनी कुशावती जिल्ह्याच्या संबंदीत नगरपालिकांचे मुख्याधिकारी आनी संबंदीत तालुका मामलेदारांची तांच्या संबंदीत वाठारा खातीर नोडल अधिकारी म्हणून नेमणूक जाल्या. नोडल अधिकारी कामाच्या सुवातेर बायलांचेर जावपी लैंगीक सतावणुकीच्यो कागाळी स्विकारतले आनी त्यो कागाळी जिल्ह्याच्या थळाव्या कागाळ समितीक धाडटले अशें म्हणलां. जळारांपासून जावपी मलेरिया, डेंग्यू आनी चिकुनगुनिया ह्या सारख्या दुयेंसांचेर आळाबंद हाडपाक शाळांनी बेगोबेग पावलां उखलचीं अशें राज्य शिक्षण संचालनालयान मागलां. शाळांनी आपल्या आवारांत जळारांची पैदास जाता काय ना हाचेर देखरेख दवरपाक एका नोडल शिक्षकाची नेमणूक करची आनी भुरग्यांक हेल्थ एम्बेसेडर म्हणून वेंचून काडचे अशें मागलां. हे विद्यार्थी नोडल शिक्षकां वांगडा शाळा वाठाराची तपासणी करतले आनी घरा कडेनय स्वच्छता दवरपाक जागरूकताय निर्माण करतले. पालक शिक्षक संघ, इको क्लब तशेंच हेर संघटनांच्या पालवान शाळांनी हो वावर हातांत घेवचो आनी शाळेचो वाठार जळारा पसत मुक्त करचो अशें ह्या परिपत्रकांत म्हळां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आतां मुखावेल्यो खबरो.
गोंयांतल्या सहकारी क्षेत्राची उलाढाल सुमार 15,000 कोटी रुपया आसा आनी ती 20,000 कोटी रुपया मेरेन पावपाची मोख दवरपाक जाय अशें सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी सांगलें. देशभरातल्या सहकारी क्षेत्रांत व्हडली क्रांती घडत आसा आनी सहकारी क्षेत्रांत आधुनिकीकरण गरजेचें आसा. देशांत सहकार मंत्रालयाची थापणूक जाल्ल्या 5व्या वर्साच्या निमतान आयोजीत केल्ल्या राष्ट्रीय सहकारी सप्तकाच्या उक्तावण सुवाळ्यांत ते मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. फोंडेच्या राजीव गांधी कला मंदिरांत ही कार्यावळ आयोजीत केल्ली. सहकारी क्षेत्रांत प्रामाणीकपणान काम सुरू आसा आनी सहकारा वरवीं विकसीत गोंय आनी समृद्ध भारत मेळटलो असो विस्वास तांणी ह्या वेळार उक्तायलो. पूज्य सद्गुरू ब्रह्मेशानंद आचार्य स्वामीजींच्या आशिर्वादा खाला चालू आशिल्ल्या गुरुपिठारोहण रुपया महोत्सवाच्या वर्साच्या निमतान श्री दत्त पद्मनाभ पीठ, जगत जननी आनी संत समाज फोंडा हांच्या संयुक्त हाजिरेंत गालाशिरे कवळें हांगा भक्तिमय वातावरणांत वडा पुनव उत्सव मनयलो. ह्या वेळार मुखेल सोयऱ्यो म्हूण अमिता प्रभू हाजीर आशिल्ल्यो. हाजीर आशिल्ल्या दर एक बायलेक भेट म्हणून झाडाचें रोप दिल्लें. सगळ्यांनी एक तरी झाड लावचें आनी ताका पोसवण दिवन ती वाडोवंक जाय असो संदेश ह्या कार्यावळींतल्यान दिलो. झाडां संवर्धन ही काळाची गरज आशिल्ल्यान पर्यावरणाची राखण करपा खातीर सगळ्यांनी फुडाकार घेवचो अशें आवाहन ह्या कार्यावळींत केलें. बेतोडा हांगा आशिल्ल्या PM श्री सहकारी हायस्कुलांत विद्यार्थ्यां मदीं जागृताय करपा खातीर नशामुक्त भारत अभियान ही कार्यावळ जाली. अंमली पदार्थांचें सेवन केल्यार फकत शरिराक आनी मानसीक न्हय तर देशाच्या प्रगतीक लेगीत व्हड धपको बसता. देखून विद्यार्थ्यांनी स्वता अंमली पदार्थांक सावन पयस रावन हेरांक लेगीत हातूंतल्यान पयस दवरपाचें आवाहन बेतोडा उप आरोग्य केंद्राच्यो डॉ. शुभदा शेणवी तळवडकार हांणी केलें. म्हार्दोळ हांगा युनायटेड स्पोर्ट्स क्लबाच्या मैदाना भोंवतणी घातिल्ल्या विद्युत रोषणायेचें उद्घाटन वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांच्या हस्तुकीं जालें. वीज खात्याच्या सहकार्यान पुरवण केल्ल्या ह्या सुविधेक लागून खेळगड्यांक सांजवेळा उसरा मेरेन मैदानाचेर खेळपाक मेळटलें. गेले वर्सा दिल्लें आश्वासन आयज पुराय जाता. ह्या कामांत कितें त्रुटी उरल्यार त्यो सुदारल्यो वतल्यो. फुडें मैदानाचेर टर्फ ग्रास घालपाचो आमचो यत्न आसतलो. नागरिकांनी सकारात्मक सूचना केल्यार प्रगती जावपाक आदार जाता. फुडें समाजाच्या उन्नती खातीर जायत्यो गजाली करपाच्यो आसात त्यो आमी पुराय करतले अशें मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी सांगलां. कला आनी संस्कृती संचालनालयान चालीक लायिल्ल्या वेगवेगळ्या येवजण्यां खाला अर्ज सादर करपाची मुजत 17 जुलय मेरेन वाडयल्या. येवजण्यां खातीर आदी अर्ज केल्लो पूण विचारांत घेवंक नाशिल्लो कलाकार, गट, व्यक्ती वा संघटना परतून अर्ज करपाक शकतात. खेळ गोंयच्या कनिष्का निंबुर्या हाणें पंजाबांतल्या जालंधरांत सुरू आशिल्ल्या भारतीय बॉक्सिंग महासंघाच्या राष्ट्रीय बॉक्सिंग सब ज्युनियर सर्तींत चलयांच्या गटांत कांस्य पदक जोडलें. हवामान भारतीय हवामान खात्याच्या पणजी वेधशाळेन दिल्ल्या अदमासा प्रमाण फुडल्या 4 दिसांत उत्तर आनी दक्षिण गोंय जिल्ह्याच्या कांय सुवातींनी वादळी वाऱ्या सयत व्हड प्रमाणांत पावस पडपाची शक्यताय आसा. परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंय सरकाराच्या फुडारपणा खाला गोंयांत जैव विविधताय मंडळा वतीन वडाचें रोप लावपाची येवजण राज्यभर सुरू जातली अशी मुखेलमंत्र्याची घोशणा. पावसाच्या दिसांनी दक्षिण गोंयांतल्यो न्हंयो घसघश्यांचेर देंवपाक बंदी. कामाच्या सुवातेर बायलांची लैंगीक सतावणूक प्रतिबंध बंदी आनी निवारण कायद्या खाला नोडल अधिकाऱ्याची नेमणूक. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्या फुडले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटले फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.